Psalm chapter 147 verse 13 and 14. कित्याक तुज्या दरवट्याचे अडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. तुज्या शिमा भितर तो तुका शांती दिता आनी उत्तम गंव दिवन तुका तो ददोशी करता. Genesis chapter 1 verse 3, 6 and 9. देवान म्हळें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. देवान म्हळें, उदक दोन वांटे करूंक उदका मदें एक अंतरळ जावं, आनी तशेंच जालें. देवान म्हळें, आकाशा पनलें उदक एका सुवातेर जमो जावं आनी सुखी धरण दिसूं, आनी तशेंच जालें. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब पोटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराचे सेवकाचे सुभाग, म्हजे वरवीं तांकां सोडवण मेळटली, म्हणटा सर्वेस्पोर. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पोर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो, तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतलेले सर्व कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 146 verse 5 to 8. जाका जाकोबाचो देव आदार दिता, जो सरेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता, तो कोरोस सुभागी. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे. तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळता. दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सरेस्पोर सुटका दिता, सरेस्पोर कुड्यांचे दोळे उगडता. बागवाल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पोर नितीवंताचो मोग करता. Luke chapter 18 verse 7. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्याक देव नीत करून दिवचो ना गाय? तांकां आदार दिवच्याक तो आनीक ही गळाय करीत गाय? देवाच्या उतराच्यो पांच बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दिता, पृथ्वी शेकान शेक तुजे आदीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय, तुवें म्हळें, भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सरेस्परा सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.